जिल्हो पंचायत वेंचणुकेचें आरक्षण जाहीर. दोनूय जिल्ह्यांतल्या 50तले 32 मतदारसंघ बायलां, ओबीसी, एससी आनी एसटींक आरक्षीत. ताळगांव एसटी आरक्षीत. जॉब स्कॅमात एक आयएएस, पीडब्ल्यूडीचो उचेले अधिकारी डिलिंग हँड. 17 कोटीचो व्यवहार, एक मंत्र्याचो आस्पाव. आरोपी पूजा नायकाचे सनसनाटी आरोप. साळगांव डबल मर्डर केसींतल्या रिचर्ड डिमेलोची स्कूटर सापडली. थिये रेल्वे स्टेशना लागसार गुन्यांवकारान दोगांक मारून रेल्वेंतल्यान पळ काडला अशें म्हूण दुबाव. मोरजे उमाकांत मर्डर केसींत 3 जाणांक अटक, 4 जाणां आड केस, एकटो गायब, सोद चालू. मुख्यमंत्री म्हणटात चवकशी चल्ल्या, खर कारवाई जातली. वेळी चर्च केसीचो सविस्तर जजमेंट. प्रॉसिक्युशन आरोप्या आड योग्य पुरावे दिवंक नाशिल्ल्यान केस बंद. कोर्टाचें निरीक्षण. मडको घेतना धरिल्ल्या मडगांवच्या थळाव्या कोर्टान सोडलो निर्दोश. मडको उतराची व्याख्या कायद्यात ना. पयशे घेवन पावती दिवप म्हळ्यार जुगार माणूस जायना. कोर्टाचें निरीक्षण. आनी शांत आनी सुशेगाद आशिल्ले गोंय शेणले टोळयो माफियांचे थेमान. हुस्को करपा सारकी गजाल. काँग्रेसीचो सरकाराचेर फोग. वोट चोरी संदर्भात राहुल गांधीचो सरकाराचेर फार चालू. वेंचणूक आयोगाकडच्यान नो रिस्पॉन्स. आयोगाक खंय बीजेपीचो तेंको, राहुल गांधीचो आरोप. रस्त्यावेले सुणे भौशीक जाग्याचेर नाका. स्कूल हॉस्पिटलाचे आशिल्ल्या सुण्यांक थंयचे काडचे, सुप्रीम कोर्टाची ऑर्द. व्हिएतनाम टायफून पावसाचो नेट हुंवार. पावसाणा कोसळपाची शक्यताय. सुमार 200 फिलिपीन सोंपले.